हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो काल नाटक बीन राती कितल्यांक सोंपलें रे नाटक चिन्मय? सो 2 राती नाटक सोंपलें. तेजे उपरांत आमी मागीर येयली आनी मागीर न्हिदली. आनी आयज एक्चुली कितें आसलो, प्रोग्राम आसलो मम्मीचे. काल तुमकां दाखयल्लें हांवें राती येतना डेकोरेशन बीन थंय मम्मीची ती शाळा आहा थंयसर सगळ्यांक तांकां गेट टुगेदर आसलें आनी फंक्शन आसलें, जेवण बीन आसलें, प्रोग्राम आसलो. सो ते स्कुलान सगळीं स्टुडंट्स जितलीं शिकोन गेला तांकां लागून तो प्रोग्राम आसलो. सो आमी सगळीं वचपाक आसलीं, कित्याक हांवूय त्या स्कुलाक एक एटेचमेंट आहा म्हाजी. कित्याक हांव पयलीं मामागेर येतालें मे म्हयन्यान, एप्रील मे म्हयन्यान. सो एप्रिलान तांकां स्कूल आसतालें श्रेयाक आनी सेजल बीन. सो हांव तेंच्या वांगडा वयतालें स्कुलान. सो ताका लागून हांवूय वयतलें आशिल्लें, की टिचर आहा ती बाई ती बीन म्हाका बरी वळखता बीन दिसता म्हणून. सो ताका लागून वयतलें म्हणून आसलें. पूण पयलें जाल्यार सकाळीं उठलें जाल्यार एक न्यूज मेळ्ळी, बॅड न्यूज. कितें तर हांगचेच वाड्या वयलें आहा मामागेलें हांगचें सकयल घर तेंचें. ती रावतात पिर्णा न्हू, पिर्णा रावतात ती. सो तिणी सुसायड केला पळय. सो ती न्यूज मेळ्ळी. सो आनी तो वाड्या वयलोच हांगचोच चेडो ह्या वाड्या वयलो. सो ताका लागून ताका आतां आजून हाडूंक ना तेजी बॉडी, मागीर हाडटली दनपारां बीन. सो ताका लागून आमचे मागीर ते प्रोग्राम तो कॅन्सल केलो, पोस्टपोन केला. कॅन्सल करून म्हटल्यार मागीर आसतलो केन्ना तरी. सो पूण आयज ना तो. सो आयज एक्चुली हांव तो प्रोग्राम बीन पळोवपाक म्हणून रावलेलें, पूण ते आतां बॅड न्यूज. सो आसूं, वेरी सॅड तें आयकोन. कित्याक ती भुरगीं आहा, भुरगीं आहा एकटें, आनी ती बायल बीन बरी अशी. हांव बीन ताका वळखना पूण तिची बायलेक वळखता. सो ती हांव तेंगेर गेल्लें तेन्ना मेळ्ळी ती म्हाजे कडेन, बरी उलयली बीन. सो आयकोन मातशें खंयचें खंय दिसलें अशी सुसायड कित्याक केलो तें कांय खबर ना, ताकाच खबर. सो आनी हांवें आयज लीव घेतलेली ताकाच लागून, म्हणल्यार प्रोग्राम आहा म्हणून. पण आतां कॅन्सल पोस्टपोन केला. आतां कितें करतलें आतां अशेंच. आजून तेजी बॉडी हाडूंक ना, पोस्टमार्टम बीन जावन मागीर हाडटली ती. आतां सर्वीस केन्ना येता म्हाका व्हरपाक तो पळयता मागीर तांकां. आनी नाले बीन आनी च्या बीन पिली. मामीन हें केल्लें आयज, म्हटल्यार भूक लागतली म्हणून फोव केल्ले ते खाल्ले बीन. तशी हांव केन्ना खायना, पूण मागीर भूक लागतली म्हणून हांवें मागीर ते. आनी म्हाका लागून मामीन बटाट घातलेले, बटाट आसल्यार हांव ते फोव खाता म्हणून. सो दोनी खाल्ले फोव बीन. आनी म्हाका चिन्मय आसा, चिन्मय हाय म्हण. चिन्मय म्हाज्याकून लांब जाला इतलो हायटीन. हांव चड आसूं. एक टायमार लॉस आसलेलो, इतलेशी तकली खबर आहा तुका, पळोवपाक गेल्ले हॉस्पिटलान GMCन. हय 900 ग्रॅम्स. इतलोसो असली तकली, येदेशे हात अशे पळोवनूच भंय दिसतालो. हांवें ते ग्लासान घातलेले तुका तेन्ना, हांवें जस्ट भायल्यान अशें पळयलें हांव, ओय म्हटलें. आतां पळय लंबाई इसकी हायट पळय कितें तूं हायटीक रावला. तरी बी आतिल्ले जाता. सो चल, तूं केन्ना वचपाक मडगांव? सांची फाल्यां ट्युशन. सो ती मामी बीन मागीर वयतली सांजची. सो सगळींच वयतली, मम्मीय वयतली दनपारां भायर सरतली, मावशी बीन ती भायर सरतली. कित्याक प्रोग्राम ना न्हू. एक्चुली प्रोग्राम आसलें जाल्यार सगळ्यांचोच प्लॅन आसलो आयज रावपाची. आतां कितें करतली, आतां सर्विसाक आपोवचें पडटलें. ताका आतां कॉल करता आनी सांगता अशें जालां. सो फ्रेंड्स, सेपरेट हांव फणस पळोवपाक येयला. हांगा फणस आहा रे वयर. आतां हें खबर ना कसलें आहा, भरपूर आहात फणस, भरपूर आहा फणस. म्हटल्यार आतां पिकलां. म्हाका ते रसाळ बीन फणस अजिबात आवडना. पिकलां कितले पडलां हे पळय सकयले बीन, भरपूर पडले. पिकोन पडटा हांगा, कोणाक नाका जाला. आनी हे सगळे कुळागर फूल पोपळी, सगळी पोपळी आहात. फणस, पोपळी, मँगोज, आंबे बीन सगळे झाडां. बरें दिसता हांगा, खूब बरें दिसता अशें. सो हांव आतां हांगा येयला जस्ट. पयलीं आमी हांगा अशी खेळटाना मामी साडी दिताली, ती मामी साडी अशें. आतां लायनीन हे पोपळी आहात न्हू, 1 2 3 त्या सायडीन 1 2 3
सो हांगाच्यान अशी साडी, त्या सायडीन साडी, तशी एक साडी, अशी टोटल 2 साडयो सारके लागताले अशी कवर जावपाक. हांगाच्यान ती थंय मेरेन, थंयच्यान ती तशें मातशें अशें ह्या सायडीन बीन अशें बीन हांगा बीन दार अशें करताली, फूल अशें पॅक करताली आनी इतले दार दवरताली सो भितर वचपाक एंटर. सो आनी वयल्यान मागीर हें बांदताली लाकडां बीन अशी लाकूड बांदून बीन अशें फूल तेजी चुट्टां दवरपाक बीन तशें करताली. सो मजा येताली तें करपाक, खरेंच मजा येताली तेन्ना, खूब मजा. आनी अशें थंड दिसता हांगा, मातशें अशें गरमी अशी दिसना. भितर बीन घरान बीन अशी खूब गरमी कशी जाता, पूण हांगा अशें थंड दिसता. सो मागीर आमी सकयल हे सगळो कचरो बीन मारताली सगळे पानां बीन काडून आनी बरें माती बीन घालून बरें मागीर शेण बीन काडटाली. शेण बीन काडून मागीर थंयसर शेण बीन सुकल्या उपरांत मागीर बसप जेवपाक बीन, पेज बीन करताली घरा कडल्यान करून, पेज बीन हाडटाली आनी पेज बीन तोरां बीन कट करून तोराचे शिरे पेज लावन जेवताली. मजा येताली खरेंच पयलींचे दीस. सो मामागेर येयले काय म्हाका खूब अशें बरें दिसता. सो फणस पळयता आतां मेळटा जाल्यार काडून खातलें. म्हाका फणस जायच म्हटल्यार कापच जाय आनी कितें एकूय खावंक ना हांवें, एक गरो खावंक ना. सो तेजी बाय आसा. सो आतां आमी गरम जाता म्हणून येपय आतां भितर येयली, एसी लावयला आनी गाडयेन बसला. सॉलीड गरम जाता आनी मावशी फणस घेवन येयला. आतां फणस खावपाक जाय म्हाका. फणस घेवन येयला मावशी सांगता. राव येता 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 हां सांगता सांगता. सो मावशेन खंयच्यान तरी फणस घेवन येयला, म्हाका जाय आसलो म्हणून. आतां आमी फणस खातली. सो मातशें थंड जाता. पावरफूल आहा न्हू एसी. मातशें बरें दिसलें. सो मावशेन बी फणस हाडला. मावशी बसला आनी फणस कट करता. वतान कित्याक बसली तूं? पूण थंय त्या आयडीन या नाल्या दीग लागता गो लोकांक घे. ना आमी वयर या आमगेर जेंको कोय तूं कोयता आजू फणस घेवन या आमी वयर. म्हाका गरमेन रावचेंच ना बस. सो हे पळय हांव फणस घेवन येयले थंयच्या. मामी फणस हाडलो, फणस घेवन येयला. आवय फणस हाडला बरो आहा. पडत जाल्यार जालो तो हांगा फणस. दीग बीन म्हाज्या आंगार पडोंक ना. फोडलो ना म्हटल्यार थंय वतान मावशी बसली. मावशी वतान बसल्या आनी फोडून दिता म्हाका. वतान म्हाका जावचें ना म्हटलें हांव घेवन येयलें. सो आतां फणस खातलें. फर्स्ट टायम सीजन या फणस, ह्या सिजनाचो फर्स्ट टायम फणस खाता हांव. एकूय गरो खावंक ना. सो फ्रेंड्स येते पावले हांव घरा. जस्ट पावले, जस्ट म्हटल्यार जालो मातसो टायम. दनपारां मागीर मम्मी आनी मावशी, दुसरी मावशी आनी मावसो बीन ते सगळीं भायर सरली. जेवण म्हटल्यार आमी मामागेर थंय तेंगेर जेवना. तेंगेर मागीर सुतक आसलेलें. सो मागीर आमी सकयल आनी एक मामागेर चुलत मामागेर तेंकां सुतक लागना. सो थंय आमी जेवली आनी मागीर मातशें हांव मागीर न्हिदलें. मम्मी बीन ती सगळीं भायर सरली आनी मागीर म्हाका तन्मयाक हांवें सांगलेलें मातशें पावय म्हाका म्हणून, कित्याक सर्वीस म्हणपाक लागलो ताका लेट जातलो. तो येता म्हणपाक लागलो पूण मातसो 8 साडे 8 बीन जातलें. सो हांवें म्हटलें लेट नाका म्हटलें. सो तन्मयाक म्हटलें मातशें म्हाका पावयता काय म्हणपाक तो म्हणपाक आपूण पावयता म्हणपाक लागलो. सुशेगाद या म्हणपाक लागलो 5 सो हांव मागीर जेयलें मातशें आनी न्हिदलें. आनी मागीर आतां 5 सुमार 5:30 म्हटल्यार तन्मय म्हणपाक लागलो या म्हणपाक पावयता. सो मागीर भायर सरलें आनी एक्चुली म्हजो प्लॅन आसलो रावपाचो, कित्याक फाल्यां हॉलिडे आसा ईदाची. सो म्हटल्यार रावतलें म्हणून आसलें. पूण मागीर तो इन्सिडंट जालो. सो ते मागीर मम्मी बीन म्हणपाक लागली रावपाक मेळचें ना बिकॉज सुतकूय तांकां. आनी दुसरें म्हटल्यार नेक्स्ट डे फाल्यां येवपाक म्हटल्यार कितें तरी कर काय कितें तरी आसता. सो ती म्हणपाक लागली येवपाक मेळचें ना. सो ताका लागून आयजूच वयचें पडटलें. सो श्रेयाकूय बीन फाल्यां ते एक्चुली वचपा आसलें रत्नागिरी, पूण तांकांय बीन वचोंक मेळचें ना कित्याक 3rd डे काय कितें अशी कर आसता. ती कर आसता त्या दिसा वचनात खंय. सो ताका लागून तेणी मागीर टिकेट्स फाल्यांची परवाची हें केला. सो ते परवा वयतले आनी हांव म्हटलें चल हांव या
कित्याक म्हाका मागीर फाल्यां बिरेस्तारा सो बिरेस्तार म्हटल्यार मटन तरी वचून मेळटलें शिवोले सो ताका लागून भायर सरलें मागीर आनी हें आतां जस्ट पावलां आतां मातशें न्हाता बीन फ्रेश जाता सो चलात तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय टेक केअर गुड नायट